नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय, महाराष्ट्र तशेंच कर्नाटक राज्यांतली फामाद जात्रा म्हणून नामनेक पाविल्ली शिरगांवची श्री लईराई जात्रा आयज सावन सुरू जाता. देवीची जात्रा 21 ते 25 एप्रील 2026 ह्या 5 दिसां मदीं जाता. अंदू वर्सा सरकारी यंत्रणा सज्ज आसा. देवस्थान समितीच्या जोड पालवान लईराई देवीची जात्रा यशस्वीपणान आयोजीत जातली असो विस्वास देवस्थान समितीचे अध्यक्षांनी परगटायला. येरादारी खातें, भलायकी खातें, उजो पालोवपी दळ तशेंच हेर सगळ्यो सरकारी यंत्रणा पुराय तरेन सज्ज आसा आनी मोठ्या भक्तीभावान तशेंच उमेदीन ही जात्रा जातली असो विस्वास तांणी उक्तायला. भायल्यान वखतें हाडपी इव्हेंट वाल्यांनी राज्याचो धर्मीक एकचार इबाडपी मनशांक हाडचें न्ही अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कार्यावळी आयोजकांक आवाहन केलां. तशेंच गौतम खट्टरान सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर केल्ल्या उलोवपाचेर FIR नोंद जाल्ल्याचें तांणी सांगलें आनी योग्य कारवाय करपाची खात्री तांणी दिल्या. सगळ्या जाणांक आव्हान करता की अशा पद्दतीचे जे कार्यक्रम दवरता तांच्यांनी सोदोदी की जे भायले वक्ते येतला तांकां तांच्यांनी त्या गोंयांतली कम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब करची न्ही आनी आयोजकांनी तांकां पयल्यान पयलीं समज दिवपाची गरज आसा. आमी तेजेर ऑलरेडी FIR रजिस्टर्ड केला. तो कोणूय आसूं न्ही तेजेर FIR रजिस्टर्ड केला. फुडली इन्क्वायरी पेटल्यान तेजेर कारवाय करता. गोवा काँग्रेसीन गौतम खट्टरा आड ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनात कागाळ नोंद करून राज्याची कायदो आनी सुवेवस्था तशेंच धर्मीक एकचार इबाडपी लोकांचेर कारवाय करची अशी मागणी केल्या. आम आदमी पक्षान लेगीत खट्टर विधानाचो निशेध केला आनी विरोध पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी गौतम खट्टर हांचेर गोंयांत येवपाक बंदी घालचें अशें मागलां. I condemn this statement made by Gautam Khattar. This statement of spreading falsehood about the sacred body of Saint Francis Xavier should be dealt with an iron hand. Anik esle munshank, hate mongerank, Goyant ban korpak jay. The Chief Minister, who is the Home Minister, should immediately arrest this Gautam Khattar. विद्यार्थ्यांक फावो त्या करियर मार्गाचेर मार्गदर्शन केल्यार फुडल्या 5 वर्सांत गोंय बेकारीचेर मात करूंक शकतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. तांणी राज्यांत करियरा विशीं अदीक जागृताय निर्माण करपाच्या गरजेचेर भर दिलो आनी शिक्षकांक नव्या संदी विशीं अद्यावत रावपाचें आवाहन केलें. सरकाराच्या करियर जागोर उपक्रमाचेर भर दिवन मुखेलमंत्री हांणी शिक्षण तज्ञ आनी विद्यार्थ्यांक करियर जागोर ह्या उपक्रमा वरवीं नवे करियर पर्याय सोदून काडपा खातीर तांणी उर्बा दिली. खुबशा स्कुलांचे वेगवेगळे विशय आसतले पण म्हाज्या दृश्टीन स्कूल चलोवपाच्या पेक्षाय म्हत्वाचे भुरग्याचे करियर घडोवप. थोड्या जाणांक फक्त स्कूल चलोवपा खातीर इंट्रस्ट आसतलो. तो स्कूल चलोवपा पेक्षा सुद्दां चड म्हत्व कित्याक आसत जाल्यार करियर भुरग्याचें कशें घडटलें आनी प्रत्येक भुरग्याचें करियर घडप हें खूब म्हत्वाचें आसा. प्रसार भारतीन दूरदर्शन केंद्र पणजी हांगा नैमित्तीक पदा खातीर अर्ज मागल्यात. इत्सूक उमेदवार 30 एप्रील 2026 मेरेन अर्ज करूं शकतात. संपादकीय सहाय्यक पदा खातीर पिराय 25 ते 50, विद्यापीठाची पदवी, पत्रकारितेंत डिप्लोमा आनी 3 वर्सांचो पत्रकारितेचो अणभव गरजेचो. वृत्तवाचक पदा खातीर पिराय 25 ते 50 वर्सां, पदवी, कोंकणी भाशेन निपुणता आनी कॅमेऱ्या मुखार सहज संवाद सादता येवपा सारकें व्यक्तिमत्व आसप गरजेचें. CG ऑपरेटर पदा खातीर पिराय 21 ते 50 वर्सां आनी संगणक प्रमाणपत्रा सयत 12वी उत्तीर्ण गरजेचें. वेबसायट सहाय्यक पदा खातीर पदवी सयत पत्रकारिता वा जनसंवादांत डिप्लोमा जाय. पात्र उमेदवारांनी आपलो बायोडेटा, रंगीत फोटो आनी शिक्षणीक कागदपत्रां उपसंचालक दूरदर्शन केंद्र आल्तिनो पणजी हांगा दिवचें. तमिळनाडू, कर्नाटक आनी महाराष्ट्र हांगा तयार जाल्ल्या उण्या दबाच्या पट्ट्याक लागून फुडले 3 दीस राज्यांत गडगड मारून पावस पडपाचो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. ह्या फाटभुंयेर 23 एप्रिलाक पावसा खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. तशेंच वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान वारें व्हांवपाचे अदमास आसा. IPL क्रिकेट सर्तींत आयज हैदराबादाच्या राजीव गांधी आंतरराष्ट्रीय स्टेडियमाचेर सनरायझर्स हैदराबाद आनी दिल्ली कॅपिटल्स पंगडा मदीं सांजवेळा 7:30 वरांचेर मॅच जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.